Anthony Almeida, कमलेश मर्डे, सुरेश आश्वेकर, मंगेश कुंडलेकर, लाडके आमदार बाब केदारनाथ आयिल्ले आसा. सगळ्यांनी ताळी वाजोवचे स्वागत करचे. तसेच पार्टी मेंबर संदीप बांदोडकर, आमचो गांवचा सरपंच लुकास रेमेडियस, डेप्युटी सरपंच उत्तर शाह, जे सारे दिवपाचो कार्यक्रम केला तो खरोच कार्यक्रम बरो आसा आणि सगळ्या लोकांक ही गरज आसली जेणे करून सगळे आमचे शेतकार आसात तांकां शेतां करपाची जी उमेद आसा आणि खरीच ही उमेद आमच्या आमदारान सगळ्याची भागेल्ली आसा. आयज हो कार्यक्रम आमच्या साळगांवान हो पयलोच कार्यक्रम जाता. होच कार्यक्रम बाकीच्या पंचायतींनी जातलो. सगळ्यात पयली हांव मागता आमचे सरपंच आमदारान एक इनिशिएटिव्ह घेतली की शेतां खूपशे शेतकार शेतां रोयनासले आणि ती तांकां फुडें काडपाक आमदारान आयज हे सारे वाटपाचे जे काम आयज हातीन घेतलेले आसा हे सगळ्या पंचायतींनी सगळ्यांक वाटपाचे तेणें ठरयल्ले आसा. आयज ह्या सालिगांव पंचायत क्षेत्रांत जे शेतकार आसा तितल्या शेतकारांक हे सारे वाडटले. मागीर सांगोळडा आसा, गिरी आसा, नेरूल आसा, रेज मागूस आसा, अशे तरेकवार पंचायतींक तेणेन हे सारे वाडपाचें काम घेतलेले हातीन घेतलेले आसा. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. जसो तो डेव्हलपमेंट करता हे डेव्हलपमेंट जो भर दिल्ली आसा तशेंच ह्या शेतकारांक सुद्दां प्रोत्साहन करपाचें काम तेणें हातीन घेतलेलें आसा. आणि मागता सगळ्या शेतकारां कडेन की जी शेतां ओपी नासतना दवरप ना, सगळ्यांनी ही शेतां ओपप. म्हाका दिसता चडांत चड सालिगांवान चडशीं शेतां कोणूच पेंडींग दवरशी ओपी आसना, सगळीं शेतां ओपता. तेन्ना मागता जी कोण रोयना तेंकांय फुडें येवचें आनी तेणी ही शेतां रोयची. देव बरें करूं. आणि हे साऱ्याचे एकदम बरे काम झाले आणि लोक खुशी जालो. आमकां सोडांचो देव बरें करूं. बरें दिसता आनी खुशी भोगता की एक रिक्वेस्ट आशिल्ली सगळ्या शेतकारां कडल्यान की आमकां शेत रोवपाक लागून खुबश्यो कठिनायो येता आनी ताका लागून सारे जर आमकां दिले जाल्यार हेजो आमकां खूब फायदो जातलो म्हणून. आनी ते हांवें तेंची रिक्वेस्ट सामकी हें करून म्हणजे सगळे कडेन डिस्कस करून आयज आमी सारे वाटपाचें आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. म्हाका दिसता शेतकार भाव आमी तांकां अन्नदाता म्हणटा आनी जेन्ना ते शेत लायता आनी अन्न उगयता तेन्ना आमच्या पोटान आमकां गोटे पडटा म्हणटा पळय ते आमकां जेवण मेळटा. सो हेका लागून आमच्या अन्नदाता भाव भयणां जी आसा तांकां सपोर्ट करपाचें आमी आमच्या सरकारान हें सामकें गरजेचें. आनी फुडें वता आसतना कितलेशेच शेतकार आसा हे शेतां फक्त आपलें ट्रेडिशन म्हणून लायता. म्हणजे शेतां रोवन तांकां कांय फायदो आसना पूण तरी पूण शेतां आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिलेलीं आसा आनी तें ट्रेडिशन जें आसा हें फुडें व्हरपाक लागून पोलसांतले पयशे घालून तांकां ही शेतां लावची पडटालीं. ताका लागून आयज आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलेलें आसा की सगळे शेतकारांक आमी आदार करचो. कित्याक इतलीं शेतां लावन जर पावस चड पडलो जावं आनीक कितें हें जालें पीक तेंचें सारकें जावंक ना जाल्यार तेंची शेताची नाशाडी जाता आनी सगळे घातलेले पयशे तेंचे व्यर्थ वता, मेहनत व्यर्थ वता. सो ताका लागून एक सपोर्ट म्हणून आमी आयज तांकां सारें वाटपाचें डिसिजन घेतलेलें आसा. खरेंच सगळे शेतकार भाव हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता संदीप भाईन सांगला तशें की शेतां जी आसा ती पडीत दवरची न्ही. शेतां जी आसा आमच्या साळगांव मतदारसंघात आमी ग्रीन रेव्होल्युशन जशें आमच्या भारतान केल्लेलें तशें ग्रीन रेव्होल्युशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करुया. सगळीं शेतां पडीत आशिल्लीं ती सगळीं शेतां परती पिकोवया, परती शेतां लावया. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें की शेतकार भाव जेन्ना तेंचे हेजें उदक WRTचें सुटून जे तांकां त्रास जातले ते आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या मार्फत जी तांकां आर्थीक मदत आमी करूंक शकले. एक सगळ्यांक 15,000 20,000 अशे चॅक आमी तांकां दिले. कित्याक तेंच्यांनी जी मेहनत जी आसा दीस रात एक जाणटी आई आमची तितून हांवें पळयली
की वतान काम करून तेंच्यांनी अळसाणे लायिल्ले आनी ते उदकाक लागून तेंची सगळी नाशाडी जाल्ली. सो आमी एक सपोर्ट म्हणून तांकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या मार्फत हेल्प केलेलो. हेच्या फुडें सुद्दां जी हेल्प आमचे कडल्यान शेतकार भावांक करून जातली ही आमच्या पुराय कन्स्टिट्युएन्सीन हांव तसोच फुडें आसतलो करपाक. आनी देव बरें करूं म्हणटा पंचायतीचे सालिगांव आनी सगळे उरलेले म्हज्यो 5 पंचायती आसा तेंचे की तेंच्यांनी सुद्दां रिक्वेस्ट केल्लो की खरेंच शेतकारांक आमी जर सपोर्ट करून पावले जाल्यार एक बरी मेसेज वतली आनी बरें तांकां शेत पडीक लायनासतना तांकां लावपाकूय फायदो जातलो. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तेन्ना म्हाका दिसता शेतकारांचो हितून व्हडलो वांटो आसा. स्वयंपूर्ण गोंय जर सारकें करतलो जाल्यार सगळीं शेतां आमच्या गोंयांत आसा ती आमकां पिकोवची पडटली आनी हेच एक स्टेप घेवन आमी फुडें चल्लेले आसा. आयज आमी सगळे आमचे शेतकार भावांक जे सारें आसा हे सारें आमी वांटप करतले आनी अनेकदां हांव तांकां सगळ्यांक सांगता की शेतां जी आसा आमी सगळे रोवया. म्हाजे कडल्यान कितें मदत जाय ही तुमकां सदांच आसतली. हेच्या फुडें सुद्दां जी मदत म्हाजे कडल्यान सरकारा कडल्यान जी आमकां जाय ही आमी सगळे एकठांय जावन आमी ह्या सरकारा कडेन मागुया. म्हाजे कडेन जी मदत जाता ती हांव दितलो. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.